मिसाच्या बलिदानाक आमी तयार जावंक वेता आसतना मिसाची तेसावां हांगासर आसात ती हांव वाचून सांगता आनी त्या प्रमाणे हर एक इराद्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागता आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत लाभलेल्या सर्व कुरप्या आशिर्वादां पासो देवाचो आदार आमी मागया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दितात 6th बर्थडे विश्वास विल्सन फेर्नांडीस. तशेंच जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता डोवेन डिसोजा सुरतकल टावन. जिवितांत लाभलेल्या हेर सर्व आशिर्वादां पासोत देवाक अर्गां दिता प्रत्येक रितीन बऱ्या भलायके पासोत आनी आपल्या कुडींत आशिल्ली दूख देवान निवारलेल्या पासो देवाक अर्गां दिता इवेट कुटिन्नो. देवाक अर्गां दिता वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर. देवाक अर्गां दिता बाळोक जेजूच्या मानाक हेझेल ॲलन फेर्नांडीस. देवाक अर्गां दिता ॲशर रिबेरो मिरा रोड मुंबय. देवाक अर्गां दिता हेलेन जॉन वेगस मुल्की. देवाक अर्गां दिता डॅनियल आनी रेनिटा लोबो अशोक नगर कुडिकल. देवाक अर्गां दिता रॉबर्ट मतायस कल्याणपूर. भगवंत कुटुंबाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता फ्रांसीस डिमेल्लो फरंगीपेटे. देवाक अर्गां दिता युजीन कार्डोजा पालाडका. देवाक अर्गां दिता लिओना डिकोस्टा ताकोडे. देवाक अर्गां दिता जॉयल मॅनेजर्स पांगळा. देवाक अर्गां दिता युजीन लविना कस्तेलिनो शिरवा. देवाक अर्गां दिता जाशेर पेरीस बचपे. देवाक अर्गां दिता मनीषा प्रिया मॅनेजर्स मँगलोर. देवाक अर्गां दिता फेल्सिटा मॅनेजर्स बळकुंजे. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो आनी त्या आदारान आमची जिणी बरी जाता म्हणल्या इराद्यान आपल्या जिवितांतल्यो हर एक गरजो ह्या मिसा मुखांत देवाच्या पांयतळा दवरता. बऱ्या भलायके पासोत वायरन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी टावन. तशेंच आपल्या दुवेन जिवितांत फुडार रचून सेटल जावच्या पासोत देवाचो आदार मागता शोभा डिसोजा. आपल्या जिवितांत फाटल्या 3 म्हयन्यांत हांव कातीची विशेष पिडा आसा. सर्व रितींचे वखात केल्यारी तितलो परिणाम तातूंत जावंक ना. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत आशिल्लें तें इन्फेक्शन ती पिडा देवान गूण करच्याक देवाचो आदार मागता आनी ता बऱ्या भलायके पासोत आनी आपल्या जिवितांत आशिल्लें सर्व एलर्जी काडचे पासोत देवाचो आदार मागता अनिता गोन्झाल्वीस. देवाचो आदार मागता नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड्स. काजराचें कार्य बऱ्या तरान जावचे पासो देवाचो आदार मागता आयडा डिसोजा मँगलोर. देवाचो आदार आपल्या जिविता पासोत मागता दुलसीन डिसोजा पक्षिकेरे. तशेंच आमच्या जिवितांत सबार रितीन देवाचो आदार गरजेचो आसा. सबार आमच्या पिडे शिडेन कश्टा दुखांत हर एक आमच्या अडचणेन देव आमच्या आदाराक येता म्हणलें फाती येवन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमच्या कुटुंबाच्या संद्या पासोत आमच्या कश्टातेल्या भावा भयणी पासोत पिडे शिडेंत वळवळतेल्या समेस्त भावा भयणी पासोत आमी मागया. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून देवान बसयल्लें सासणीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांच्या आत्म्याक आमी शांती मागता. हांव पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासोत मागता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट टावन. सोल ऑफ वलेरियन फेर्नांडीस आनी कुटुंबांतल्या सर्वांतरलेल्या बावटत्यां पासोत मागता जेकब क्लॉटिल्डा आनी कुटुंब उद्यावर टावन. पिंटो फॅमिलींत अंतरलेल्या सर्व बावटत्यां पासोत मागता आयवन पिंटो. सोल ऑफ जॉर्ज आळवा. सोल ऑफ नातालिया वास. सोल ऑफ मेरी डिसोजा मुल्की. पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासोत मागता विनोद आनी शोभिता रॉड्रिगस वामनचूर टावन. सोल ऑफ सिसिलिया डिसोजा. सोल ऑफ हेरिक पॅट्रिक डिसोजा. सोल्स ऑफ कार्मेलिन अँड जुलियानो फेर्नांडीस. सोल ऑफ सिसिलिया आनी जोसेफ पायस अशोक नगर. सोल ऑफ गॅब्रियल आनी मेरी डिमेल्लो फरंगीपेटे. सोल ऑफ जॉन बॅप्टिस्ट अँड फ्रांसीस मॅनेजर्स मँगलोर. Soul of Father Stanley and Sister Helen Managers Mangalore. Soul of Gilbert Managers and Father Mahesh D'Souza Mangalore. Soul of कुटुंबांतल्या सर्वांतरलेल्या बावटत्यां पासोत मागता मनीषा प्रिया मॅनेजर्स मँगलोर टावन. पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासोत मागता मनीषा प्रिया मॅनेजर्स मँगलोर टावन. ह्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय आमी मागया. तशेंच आमच्या जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन
ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार मागया. हे मिसाचें बलिदान मनादीक बाप ऑल्विन पिंटो देव पोण्याचो डिरेक्टर किरें सेमिनरी हे भेटयतले. विशेष रितीन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तांच्या मिसांवा पासत तशेंच येसविडी मेळाक सभार तरणाट्यांनी ह्या सक जावचे इराद्यान भरती जावचे पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. प्राजित काळाच्या आसो त्या इतराच्या लितुर्जीन वांटेले घेवंक येवकरिस्ताच्या मेजा बवर आमी आयल्या वाजता आयची लितुर्जी आमकां क्रिस्ता थंय नवें जिवीत जियोंक आपोवण दिता. जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्ताच्या बंदडेंत आसली थंय तांकां देवान भायर काडून 40 वर्सां अरण्यांत जोर्दान न्हंय उतरून बसयल्ल्या गांवाक ते गेले. तांचें नवें जिवीत, नवी अस्मिताय, नवे राष्ट्र थंय आरंभ जाता. ह्या नवें जिवीत तांचें थंय आरंभ जाता. जशें वेजीक पूत ताच्या जिविताच्या एक निमाण्या घडये पावतना पाटी परतून थंय तो निश्चय करता हांव पाटी गुंतलो आनी म्हजें जिवीत आरंभ करतलो. ह्या नवेंच जिवीत तो आरंभ करता. मोगाळ भावन आनी भयणो, खरेंच मातसो काळ जावन आसा हो. सो आमच्या जिवितांत ती नवसरणी हाडसो काळ जें कितें फाटलें जाल्लें घडिल्लें आसा तें सगळें सांडून हांवें नव्या जिविताक वेचो हो काळ, हो कृपेचो काळ. तर मिसाच्या बलिदान आमी वांटो घेता आसतना ही कृपा देवा लागची आमी मागया. आमचें जिवीत आमी नवें करता आसतना त्या क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत आमी वांटो घेवंक देवाची कृपा आनी आदार आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमचें उणेपण आमी वळखून घेवन देवा लागचें एकामेका लागचें बोगसाणें मागोवन सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासो बगे सदांच हांव पामरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वार देवा लागीं विनाधिकारात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पददा देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थया. बो मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजू वरवीं आमा पातक्यांक तूं बक्षिताय आनी मदर मोवाळ काणवाळें तुजे वेंगेन परतून घेताय. तुज्या दुलोप दयाळ काळजाचो हो मोग ह्या प्राजिता काळार साकून आमचेर सुकतेल्या आमच्या भावा भयणींक कुशीन बोगसूंक आनी उदार काळजान वेंगोवन घेवंक आमकां तयार कर. हे परी आमच्या काकुळदारा बापा सारकीं जावन तुजें काळीज आमी दादोशी करतल्या आनी पास्काची दबाजीक परब संतोष बरेत काळजान आमी संभ्रमतल्या. हे बाग आमकां समेस्तांक फावो कर
आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. जोशवाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान जोशवाक म्हळें, आज हांवें तुमचे तावनो इजिप्ताचे काळांक पयस केलां. देखून ते सुवातेक आज पर्यंत गिलगाल म्हूण आपयतात. इस्रायल प्रजा जेरुकोच्या मैदानार गिलगालांत तांब मारून आसतना तांणी म्हयन्याच्या 14व्या दिसाचे सांजेर पास्क आचरण केलें. पास्काच्या दुसऱ्या दिसा तांणी तें भुंयचें पासल बेकामीर उंड्या आनी भाजलेले धान्ये रुपार केले. त्याच दिसा म्हणजे पास्का उपरांत भुंयचे पासलेंतलें तांणी केल्ल्या दिसा मन्ना पडचें बंद जालें. तो वळतावन इस्रायलितांक मन्ना नातलें आनी तांणी त्या वर्सा कानान देशांत जाल्ली फसल खावंक सुरू केली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. सकाळी पळया स्वादीक जावन आसा सोमी. सकाळी पळया स्वादीक जावन आसा सोमी. सर्वेश्वराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाकण स्तुती खळान आसता म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबल्या धाकट्यांक संतोष सकाळी पळया स्वादीक जावन आसा सोमी. म्हजे सवे मेळून सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सकड ताचें नांव हसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो ताणें म्हजें आयकलें आनी आयकून म्हज्या कश्ट अनवरांतले म्हाका ताणें निवारलें. सकाळी पळया स्वादीक जावन आसा सोमी. ताचेर दोळे लावन रावतले संतस बरी जातात. ताची मुखां म्हळ्यार लजेनके दीस भावानात. कश्टतल्याक व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. सकाळी पळया स्वादीक जावन आसा सोमी. सकाळी पळया स्वादीक जावन आसा सोमी. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसप. भाव भयणीनो, जो कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. हें सगळें देवाचें काम. ताणेंच क्रिस्ता मारिपात आमकां आपणा थंय राजी केल्यान आनी हेरांक राजयेक हाडचें मनियारपण आमकां दिलां. क्रिस्ता थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. मनशांची पथकां ताचे विरोध लेखी नासतना आपणा लागीं तांकां राजी केल्यान म्हणली बरी खबर परगडचें मनियारपण ताणें आमचे तबेन दिलां. तर आमी क्रिस्ताचे दूत. आमचे मुखांत देव तुमकां उलो दिता
देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता, देवा लागीं राजी जाया। पातकाचें कत नातल्यांक देवान आमचे पासत पातकाचें बलिदान केलो, अशें आमकां ताचे उदेशी देवाचें नितीवंतपण जडटली परजा जायशी केली। देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार। वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बलिद्राया। वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बलिद्राया। हांव उठून म्हज्या बापा सरशी वेतलो आनी म्हणटलो, बाबा हांवें देवाचेर आनी तुजेर विरोध वचून पापां घाले। वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बलिद्राया। वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बलिद्राया। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो। लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। महिमा तुका सोम्या। तवळ सबार सुंकागार आनी पातकी जेजूची शिकवण आयकूंक ताचे सरची वेतेले। हें पळोवन फरिसेव आनी शास्त्री आपणा इतल्याक अशें पुरपुरूंक लागले, हो मनीस पातक्यांक घेता आनी ताचे सांगता जेवूंकी बसता। ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही वोपार सांगली। एकल्या मनशाक दोग पूत आसले। ताचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा म्हज्या वांट्याक येवच्यो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी। आनी बापायन ताका आस्त वांटून दिली। चड दीस गेले नात। धाकट्या पुतान आपल्या आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळिल्लो दुडू घेवन तो पयसिल्या गांवाक भायर सरन गेलो। उपरांत थंय मस्तेन जिवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो। ताचे लागीं आसलें सगळें वगडावन काबार जातस त्या गांवाक एक कठीण दुखळ पडलो। तवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेंत सांपडलो। देखून वचून ह्या गांवच्या एकल्या बटकारागारार तो कामाक रावलो। ताणें ताका आपल्या शेता बाटांत दुकरांक सोरोंक धाडलो। दुकरांनी खावच्यो सांगोपणी खावन आपलें पोट भरता म्हणून ताणें चिंतलें, तरी पूण कोणेंय ताका कांय दिलें ना। शेकी ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां। हांव आतांच उठोन म्हज्या बापायसरचें वेतां आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें। तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय। म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हणून लेख। अशें तो उठलो आनी आपल्या बापायसरची फाटी भायर सरलो। पूत घरा येवन घरांत हांव पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो। ताचें काळीज सुरसुरलें। धांवोन वचोन
पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तवळ पुतान म्हळें, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापय आपल्या साकरांक आपोवन सांग लागलो, वेगीं वसा आनी आसल्ल्यांतलो उत्तीम दगलो हाडून ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेचो एक पाटको हाडून मारा आनी खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक वो म्हजो पूत मोर्न पावल्लो, तो आतां जिवंत जाला. सुकोन गेल्लो, तो आतां पाटी मेळ्ळा. अशें पेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो. एणे ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो तो फाटी येवन घरा सरशीं पावतना नास आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिवन, तुजो भाव आयला. तो शाबीत फाटीं आयिल्ल्या खातीर तुज्या बापायन एक पुडबुडीत पाडको मारला. हें आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वसना जालो. तवळ ताचो बापयस भायर सरन ताका बळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापयक जाप दिवन म्हळें, बाबा, पळय, इतलीं वर्सां एक गुलामा परी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक फावटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टा सांगाता गम्मत मारूंक आजून दर म्हणून एक बोकड्याचें पील सयत तुवें म्हाका दिलें ना. पूण वो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कालवाराचेर विबाड गेल्लो. तो फाटीं आयलो म्हणून तुवें ताचे खातीर पोस्टी पाडको मारलाय. पूण ताच्या बापयन ताका सांगलें, पुता, तूं सदांच म्हजे सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मोर्न पावलोलो, तो आतां परत्यान जिवंत जाला. सुकोन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. अस्तम ते गांवांनी हिवाळ्या आनी हिमा दिसां मदलो काळ ताका स्प्रिंग टायम म्हणटात. म्हळ्यार सगळी पृथ्वेंत आमी कितें नवें जावं आमी पळयता. फुलां झाडां ती थंय घोंसोर जावचें वा नवीं फुलां थंय उदेवचीं वा रुखांनी आदले ह्या पोरने कोले जोडून नव्यो आंकुऱ्यो फुटच्यो आमी पळयता. वा मनजाती थंय पुनरुत्पादनाचो वेळ, एक नवी संतत आरंभ जावचो वेळ. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, खरेंच मातसो काळ आमकां एक स्प्रिंग टायम. आमच्या जिवितांत नवें कितें उदेवंक आसा, जें कितें पोरनें आसा तें सांडून नवें जिवीत जियोवचो. आमचें जिवीत सोबायेन बराचें हो जावन आसा तो काळ, कृपेचो काळ, देवाच्या आशिर्वादाचो काळ. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत तेन्ना आमी आयकलें, कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता जाल्यार मात्र तो एक नवी रचना. कुरीतकारां बरयलें दुसरें पत्र 5 वचवर 17 ओळ म्हणटा, कंडिशन घालता, जो कोण क्रिस्ता थंय जियेता तो मात्र एक नवी रचना. क्रिस्ता थंय जियोवचें म्हळ्यार कितें? आमी सगळ्यांक क्रिस्ता थंय आसा म्हणटा. क्रिस्ता थंय जियोवचें म्हळ्यार कितें? जर तर आमचें मन बदलिना, आमचें चिंता बदलिना, आमचें नर्तें बदलिना, आमची साळवळ आमी बदलिना, आमचें उतर आमी बदलिना, कितल्योय रितीऱ्यो जावं, कितलींय कुमसारां जावं, कितलींय नोवेनां जावं, कांयच फरक पडना. मुखार भावन भयण, जें कितें आमी बायलें आडंबर आमी करता, हें आमचें रिलिजियस ह्या बाबर्थेचें जिवीत आमी जियेता, जर तर म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत, म्हज्या कुटुंब जिवितांत, सामाजीक जिवितांत बदलावण हाडिना
तर हें खाली एक बायलें आडंबर मात्र आसा. देखून जेजू म्हणटा जो कोण क्रिस्ता थंय जी येता जाल्यार मात्र तो एक नवी रचना. देखून आमी हर एकली क्रिस्ता थंय नवी रचना जावंक जाय. म्हळ्यार आमी क्रिस्ता कसं न्हेसोंक जाय, क्रिस्ता पर्यंत म्हजें आनी तुजें जिवीत जावंक जाय. तेन्ना मात्र आमी करचो उपास, आमी करचें मागणें, आमी करचो तो दान धर्म फळां बरीत जातलो. आनी कशें हें सगळें फळां बरीत करचें गे म्हळ्यार आयचीं दोनी वाचपां आमकां कळीत करता. पयलें वाचप तशेंच वांजें. हाज्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें जोशुआच्या बुकांतलीं तीं उतरां. इस्रायल परजाक हो एक स्थित्यांतर असो, म्हळ्यार टायम ऑफ ट्रान्सिशन म्हणटा. आमी सांगलें जशें इस्रायल परजा लगभग 400 वर्सां ते इजिप्ताच्या बंदडेन ती आसली. ताच्या नंतर आमी पळयता तांबडो दर्यो उतरल्या उपरांत 40 वर्सां त्या मरुभुमींत आसली. तें जाल्या उपरांत जोर्दान न्हंय उतरून बसयल्ल्या गांवाक ती वेता. आनी कितें पळयता बसयल्ल्या गांवांत तांचें एक नवें जिवीत तें आरंभ जाता. नवी तांच्या जिविताची एक नवी सुरवात ती आरंभ जाता. हाज्या पयल्या वाचपांत तें आयकलें जोशुआचो बूक 5वा वचवर नवी वळू इजिप्ताचें कळंक हांव पयस करतलो म्हणटा. आय वील टेक अवे द रिप्रोच ऑफ इजिप्ट. कसलें तें काळांक इजिप्ताच्या देशांत जें कितें नालिसाय तांणी भोगली इजिप्ताच्या गुलामपणाची नालिसाय, जे कितें कश्ट तांणी भोगले, जी निंदा ह्या कुसकुटवणी, जें कितें दुस्मानातां ती दगदणी, जें कितें तांणी सगळें त्या इजिप्ताच्या देशांत भोगल्लें तें नव्या देशाक, नव्या राष्ट्राक, नव्या देशांत तांच्या नव्या जिवितांत तें कसलेंच आसचें ना. देखून देव म्हणटा तुमी नव्या जाग्याक येता आसतना पोरन्या जाग्यांतलें तें कांयच तुमी हाडूंक ना. जावंक पुरो चिंताप, जावंक पुरो तुमचें वायट जिवीत तें कांयच ना. सगळें नवें जावंक जाय. देखून इजिप्ताचें कळंक देव काडटा. तितलें मास न्ही, दुसऱ्यान आमी पळयता देव अब्रामा कडेन केल्लो तो सल्लो तो जारी करता. जें कितें देवान अब्रामाक सांगलें तुजी संतत आकाशाच्या नखेत्रा परी दर्याच्या रेवे परी जाताली, मात न्ही तुमकां बसयल्लो गांव तो दिता. आनी देवान दिल्लें तें उतार तो देव पाळटा. आनी तिसऱ्यान आमी पळयता इस्रायल परजेक तांचीच म्हणली एक अस्मिताय वा स्वरुपताय देव तांकां दिता. तांकां बसयल्लो गांव दिता. मात न्ही येदोळ म्हणसर गुलाम जावन आसली ती इस्रायल परजा आतां तांकां तांचोच म्हणलो एक राष्ट्र, तांचेच म्हणलें एक नांव, तांचोच म्हणलो एक देश देव तांकां दिता आसतना तांकां एक जबाबदारी दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें जेन्ना इस्रायल परजा पास्क परब म्हळ्यार जें कितें देवान केल्लें आसा, तांकां आशिर्वाद दिल्लो आसा, बरें कितें देवान तांच्या जिवितांत केल्लें आसा, त्या सर्व संगतीक पास्काची परब ती आचरण करता, देवाक अर्गां दिता. तितलें मात न्ही पास्क परब जाल्या उपरांत तांच्या बुंयचें फसलांतलें पयलें फळ ते खातात. आनी जेन्ना बुंयच्या फसलांतलें तें खातात थंय मन्ना रावता. अरण्यांत 40 वर्सां देवान तांकां मन्ना दिलें. तांच्या पोटाची भूक तांबोवंक तांकां वावर करची गरज नातली. पूण आतां नवो जागो दिता आसतना, नवो देश तांकां दिता आसतना देव तांकां एक नवी जबाबदारी दिता. तांणी कश्ट काडन तांची पोटाची भूक तांबोवंक आसा. मुखार भाव न्हू भयणो, जेन्ना देव आमकां आशिर्वाद दिता, जें कितें आमी आशिल्लें, जें कितें आमी मागलें देव आमकां दिता आसतना देव आमकां ती जबाबदारी दिता. आनी हाच्या पयल्या वाचपांत हांव ही लिसांव आमकां शिकोवंक जाता लेट गो ऑफ द थिंग्स, लेट गो ऑफ द पास्ट थिंग्स. जें कितें पोरनें आसलें सांडा. सबार पोटी आमच्या जिवितांत आमी पळयता जें कितें पोरनें आसलें आमचें तेंच आमी जोरोवचें. जें कितें आदीं जाल्लें आदीं मागा आमी म्हणटा जरयलेंच जोरोवचें, सांगलेंच सांगचें. हें आमच्या जिवितांत कितेंय सूख घडिल्ली आसा, पाता केल्लें आसा तेंच आमी चिंतचें, घडयेन घडयेन तेंच आमी उसारचें. ह्या कुमसाराक वयता फादर हांवें पयलें सांगलां फादर 2-3 पटी कुमसाराक सांगलेंत सांगचें. केल्ल्या करण्यांत आमी सुरसुरे भोगचें. मुखार भाव मिळनो आज देव आमकां हेंच उतार सांगता जालां तें जाल्लें जावन गेलां सोडा. कित्याक तें आदलें आमकां आतां नवें जिवीत जिया. थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांत आमी पळयता कितेंय गोवान सांगलें, कितल्या वर्सां पयलें सांगलें, आजुनूय जोरोवन उंच रावचें. तें मनीस मोरोन ताची हाडां कुसल्यार ताच्या पातकाव सवडास आमकां आजुनूय उरता. देव आमकां तें सांगता सोडा. खरेंच मातसो काळ नवें जिवीत जियोवचो हो वेळ जावन आसा. फिलिपिकारां बरयल्लें पत्र 3रो आवस वा 13वी वळ म्हणटा फाटलें आसा तें विसरता, फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्द हाडटा.
मुखार कितें जावचें आसा देव आमकां आशिर्वादीत करता तें आमी धरया इजायाचो बूक 37 अवस्वर 18 वोळ म्हणटा पुर्वी कितें घडलां तसो उगडास करिनाकात कितें आदीं जालां तसो उगडास करिनाकात आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात पळया हांव एक नवें कार्य सुरू करता जर तर आदलेंच आमी उडासाक हाडलें आदलेंच तें कुर्वें बोर आमी आमच्या जिवितांत तें आटयलें तर नवें बरोवंक तें जागो ना पोरणे काडल्या शिवाय नवें बरोवंक तें जागो ना देखून देव जर तर ताच्या उतरांक तो विश्वासी आमच्या उतरांक आमी सदांच विश्वासी रावूंक आसा मुगाळ भावन भयणो होसो संदेश आयच्या वांजेलांत ती आमकां आयकोंक मेळटा सांग पुरो ती ही ओपार वेचीक पुताची ओपार साबार पोटी आमी आयकल्या ताच्या विशयांत आमी नियाळी केला थंय तेग व्यक्तीक आमी पळयता बापय मालगडो पोत आनी धाकटो पोत ह्या जावंक पुरो ह्या त्या गायचे बरे गूण शेगूण आमचे थंय आसात तशेंच त्या पुतांचे अवगुणी आमचे थंय आसात ना म्हूण सांगना आमी हर एकले आमचे थंय बरेंय आसा आमचे थंय वायटय आसा देखून ही ओपार खाली एक ओपार न्हय एक काणी न्हय पूण आमच्या वैयक्तीक जिविताक आमच्या क्रिस्ती जिविताक कुटुंबा जिविताक ती लागू जाल्ली आनी ह्या ओपारितांक कितें बरें आज आमकां शिकोवंक आसा बापायचे गूण आमी पळयता देवाच्या मोगा विशीं ताचें उदार म्हूण तो खरो बापायचें कितें तें बरयलां पाताक सांडून देवाक लागीं पावया ताच्या उदार आनी दयाळ काळजाचो अनुभव करया तसलो बापय तस जाल्यार बापाय सारकें आमचें काळीज जावंक जाय आनी मालगडो पोत मोसोर राग गर्व हंकार आपणाचें व्हडपण उलोवचें थोडे फावटी असले अवघड आमचे थंय आसात आनी ताचे सांगता आमी त्या धाकट्या पुता परी आसा थोडे फावटी आशा ग्रेस्तकाय वा गम्मत आमारचें इश्ट दरबार पूण सगळें देदेस्प जिवितांत सगळें एन्जॉय केल्या उपरांत आमी देवा थंय फाटीं परतोवचें ही गूण आमचे थंय आसात अवगुणी आसात आयच्या वंजलांत आमी पळयता स्वतंत्रताय वा सुडका वा हेरांच्या नियंत्रणांतावन भायर येवंक आमी आऊंड येवचें कसलें सूख ना मुगाळ भावन बीण आमकां हर एकल्यांक ग्रेस्त काय जाय आमकां हर एकल्यांक सुटका जाय म्हाका म्हजेंच म्हळें जिवीत आसा म्हजेंच म्हळें अस्तित्व आसा म्हज्या कशे प्रमाणे म्हाका जियोंक जाय तातूंत कसलेंच सूख ना आनी जर तर सूख आसलें जाल्यार तो बापूय आपल्या पुताक आस्तीचो हिस्सो इसारता तो दितो ना पूण बापूय जण आसलो जावं पुरो आसूं दी म्हजो पूत इसारता ताका हांव दितां आपणाचीच पर्वा करिनासतना ताच्या पुताची पर्वा तो करतलो पुता विशयान तो चिंततालो म्हज्या पुतान संतोशान जियेचें ताचें जिवीत बरें जायचें जें कितें ताणें इसारलें ताका तो दिता बऱ्या मनान तो दिता त्या पुतान वायट जायचें वायट संगतीक वचचें म्हणणें पूण म्हज्या पुतान बरें जिवीत जियेचें म्हणल्यार त्या इराद्यान तो बापूय ताणें इसारलें ताका दिता मुखार भावन भिन्न हांवें सांगलें स्वतंत्रतेन जियोवचें ग्रेस्त काय आपणावचें कांयच वायट न्ही पूण आमी जागृत रावूंक आसा मुन्यांचो बूक 6 अवस्वर ते 20 वोळ म्हणटा भोव जतनायेन तुजें काळीज राख भोव जतनायेन तुजें काळीज राख जितनाय धाकट्या पुताक जें कितें ताणें आशिल्लें ताका मेळ्ळें ताची स्वतंत्रताय ताची आस्त ताची ग्रेस्त काय सगळें ताका मेळ्ळें आनी खिडी पडुल्ल्या पर्यंत ताचे इश्ट ताच्या भोंवारी आयले आमच्या समाजांत आमी पळयता ग्रेस्त काय आसतना पयशे आसतना साबार इश्ट आसतात पूण जिवितांत सगळें होगडायल्या उपरांत कोणूच आसना ताचे भोंवारी कोणूच येनात थोडे फावटी आमच्या समाजांत आमी पळयता थोड्यांची आपणाची ग्रेस्त काय दाखोवची आपणाचें व्हडपण दाखोवचें आपणा दरबार दाखोवचो मुखार भावन भिण्ण देवानी दिल्लें सगळें विबाड करूंक न्हय पवित्र पुस्तक आमकां सांगता त्या धाकट्या पित्यान सगळें विबाड केल्या उपरांत आमी थोडे फावटी आमचे ते आसली ती ग्रेस्त काय आमचे ती आसली जाणवाय कितें कितें देवान दिल्लें आसा तें विबाड करूंक न्ही देवान ताच्या उदार मनान आमकां दिलां जाल्यार तेंच उदार मन आमी हेरांतय दाखोवंक आसा हेरांच्या फायद्या खातीर हेरांच्या बरेपणा खातीर म्हज्याय बऱ्यापणा खातीर जें कितें देवान दिल्लें तें आमी वापरूंक आसा देखून आमी सत्राय घेवंक आसा भोव जतनायेन आमचें काळीज आमी राखोवंक आसा मुखार भावन भयणीनो विबाड करचें न्ही दुसऱ्यान आमी पळयता स्वतंत्र म्हणलो हो एक भ्रमे ही एक माया आमी म्हणटा पूण निज जावन ती स्वतंत्रता आसा वास्तविकान आमी पळयलें जाल्यार
वा ह्या स्वातंत्र्याचो परिणाम कितें आमच्या समाजीन आमच्या जिवितांत जाता. आयच्या आधुनीक संवसारांत आधुनीक तेंते सवां आसात म्हणटात. कसले पुरो आधुनीक तेंते सवां आसात. आमी ह्या आधुनीक संवसारांत जियेता. आमी काय फाटल्या संवसारांत ना, मुखल्या संवसारांत ना, आमी आतांच्याच ह्या आधुनीक संवसारांत जियेता. ह्या आधुनीक संवसारांत कसले तेंते सवां आमचे थंय आसा, कसल्यो वडण्यो आसात. ग्राहकवाद म्हणटा आमी वा कन्ज्युमरिजम. म्हाका जाय पुरतें जायचें, आनीकय आरावचें जाय पुरतें म्हाका जायचें आसल्यांत हांव संतुश्ट ना. वा संपर्क माध्यमाचें ती एडिक्शन वा अनैतीक संबंध लौकीक वाद सिंदाता घालपावन बीन फामाद जावचें. हेरांनी म्हाका बरें म्हणाचें ही जावन आसा ही एक वडणी. आमी आवडींची ह्या सर्व संगती नीज जावन पळोवंक गेल्यार ह्या सर्व संगती थंय आमकां नीज स्वतंत्र आसा गे, नीज संतोश आमकां आसा गे. पूण आमी पळयता आमच्या ह्या समाजांत नीज वास्तविकता, कसली वास्तविकता आमी पळयता. जाय पुरतें आसलें रे आमचे थंय संतोश ना. कितली ग्रेस काय आसली आनीक उणेंच म्हूण म्हाका उणेंपण म्हजें थंय भोगता. जावं पुरो आमच्या घरांनी जाय पुरतो लोक आसा, या आमी खंय फंक्शनाक गेल्यार जाय पुरतो लोक आसा, पूण कितें गी म्हाका एकसूरपण भोगता. पूण आनी कितलें आसूं दी म्हजें थंय तें रितेंपण आसा. ही जावन आसा नीज वास्तविकता आसा. मुखार भाव भयणीनो, आमच्या समाजांत हेंच आमी पळयता. आनी हाचो परिणाम कितें? हाचो परिणाम असो जावन आसा आमच्या जिवितांत आमी संतुश्ट ना. आनी जेन्ना आशिल्लें म्हाका मेळना, सोदुल्लें म्हाका मेळना, हांवें प्रयत्न केलो निर्फळ जातना हांवें क्रियेचें मेट काडचें. हेचे हाच्या वांजलांत आमी पळयता दुसऱ्या पुतात जाय पुरतें आसलें. बरो बापूय ताका मेळ्ळो, बरो भाव आसलो, नौकार आसले, ताणें कांय करची गरजच नासली, जाय पुरती ग्रेस काय आसली, पूण तातूंत तो संतुश्ट जावना. ताणें चिंतलें म्हज्या आस्तीचो वांटो म्हाका मेळ्ळो जाल्यार म्हाका स्वतंत्रता मेळटली, म्हाका सुटका मेळटली. पूण निसान पळोवंक गेल्यार सुटका आशिल्लो तो गुलाम जाता. आनी जें कितें ताका आशिल्लें तें मेळ्ळें तो देवातावनूच पयस जाता, ताच्या बापायतावन ताच्या कुटुंबांतावन तो पयस जाता. हो संवसाराच्या त्या सावळेंत ह्या दांपणांत आमी आसा मुखार भावन भयणीनो. जेन्ना देवा वरवीं संवसार आमकां लागीं जाता, आमी देवा कसो सांगता, देवातावन आमी पयस वेता, देवा कसो आमी होगडायता. तिसऱ्यान आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत सांगता, जेन्ना हो धाकटो पूत दुकराचें काणकाव नासलो ताका बूद आयली म्हणटा. आमी थोडे फावटी सांगचें आसा, तुका बूद येता रे, राव. केन्ना बूद येता? जेन्ना जिवितांत हर एक अखेर जालें तेन्ना आमकां बूद येता. इंग्लिशांत ती एक सांगणी आसा, हिटींग द रॉक बॉटम म्हणटात. म्हळ्यार आनी मुखार आमकां वाट ना. आमच्या ह्या जिवितांत मुखार भावन भयणो आमी थोडे फावटी ह्या धाकट्या पुता परीन जाता. असल्या परिस्थितीक आमी पावता हांगी आमकां दोनूच वाटो आसात. एक वाट आमी पाटीं घुंवन जंय तावन म्हजें पयलीं आरंभ केलें थंय हांवें पाटीं वेचें, वा म्हज्या जिवितांत एक नव सरणी हाडचें, नवेंच जिवीत हांवें जियोवचें. वा दुसरी वाट जावन आसा, नाका इतलें जिवीत म्हजें अखेर जालें, हांवें नालिसाय हाडल्या, समाजांत म्हाका नालिसाय आसा, आनी मुखार असलें जिवीत म्हाका नाका म्हणून निमाणी वाट जीवघात करता. कितले जाणां समाजांत आमचे युवा जाणां आमी पळयता मुखार भावन भयणीनो, संबंद तुटताना, परिक्षेंत बरे मार्क मेळनातल्या वेळार, ह्या आमच्या वैवाटांत आमकां लुकसाण जाताना, जालें म्हजें जिवीत इतल्यार अखेर जालें म्हूण जिवीतीच अखेर करता. आनी एक वाट आसा. दुसरो पूत आमकां कळीत करता, हांवें परत थंय पाटीं वचूंक आसा, पाटीं गेल्यार सगळें म्हाका नवें जावन मेळटा, ह्या नवें जिवीत आरंभ करीत. जावं पुरो ताका लज दिसली, ताची मर्याद गेली, पूण ताका कांयच तो चिंतिना, पूण नवो बरवोसो थंय येता. अशें सांगलेलें आसा, या अशें सांगतात की भावार्थ नासतना आमकां जियोंक जाता, वा मोग नासतना आमकां जियोंक जाता, पूण बरवोसो जिवितांत सांडलो जाल्यार सगळें अखेर जालें. हांवें गेले त्या आयतारा किन्नीगोडींत एक तो नाटकोळो पळय, नाटक आसलो, हँग ऑन म्हूण जावंक पुरो. कोणें पळयलो आसा गे? थोड्यांनी पळयलो, हांवें थोड्यांक थंय पळयलें, थोडे हात आसात. हँग ऑन. आनी सगळें हेच आमच्या वास्तविकता, ह्या समाजीक कितें पुरो घडटा ताचे विशयान तो आसलो. आनी तांतलो एक शब्द जावन आसा, एका घडीता उपरांत तांणी तो संगसो तो वाक्य जावन आसलें, ही घडी उतरोवन वेतले. दिस टू वील पास अवे. ही घडी उतरोवन वेतले.
मुगाल भावन भिडनो आमच्या जिवितान जावंक पुरो लुकसाण येताना आमी जिवितान देदेस्पोर जाताना मुखली वाट आमकां दिसनातल्या वेळा मागल्ले आमकां मेळनातल्या वेळा आमच्या वैभटांत लुकसाण जाता आसतना आमच्या संबंधांत तुटाफूट येता आसतना देव आमकां सांगता ही घडी पाशार जाताली मुखल्या जिवितान आमकां भरवोसो तो मेळटलो पूण आमी पळयता त्या धाकट्या पुताते ताचे तें आसलें तें कालतेपण आनी पश्चातापाचें जिवीत तो वळखता हांवें देवा आनी बाबा तावन म्हज्या बापाय तावन हांव पयस केलो हांव तसो पूत म्हणूंक सयत हांव योग्य न्ही आपणाक कशी एक साकोर म्हूण तो करता आनी असलें जिवीत आमचें आमच्या जिवितान आमी नवें साव हाडटा आसतना मुखार भावन भिण्णो हें आमी चिंतूंक जाय आमी देवा मुखार काल जावंक जाय थोडे फावटी आमी त्या व्हडल्या पुता परी जावंक पुरो पाताक सांडून एक रेतीर जावन एक कुमसार जावन आमी हेरांक बोट तुकचें आसा जें कितें व्हडल्या पुतान केल्ल्या परी हेरांची केळकुळां करचीं आसा हेरांक कीळ जावन पळोवचें आसा थोड्या तेंपा पयलीं हांव त्या सुपणांत आसलो म्हूण हांव विसरता आमकां देवा मुखार या आमी देवा मुखार काल जावं जिवंक आसा पश्चातापाचें जिवीत जियेलें जाल्यार त्या बापायचो मोग आमकां अनुभव करूंक जाता तो व्हडलो पूत बापाय सांगता आसूं न्ही पुता पर्यंत तो जियोंक ना एका नवकरा पर्यंत तो जियेलो बापायचो मोग ताका अनुभव करूंक जावना थोडे फावटी आमी त्या व्हडल्या पुता परी आमी दारा बागलेर मात आसा व्हडलो पूत भितर वचूंक आयकोंक ना दाराच्या बागलार मात आसुल्लो पूण धाकट्या पुता परी आमी कालतें जावन भितर वचून त्या बापायचो मोग आमी अनुभव करूंक आसा मोगाळ भावनान बीन आनी तेंसली सावन आयच्या ह्या तिनी वाचपांनी आमकां आयकोंक मेळटा की आमी बरोवो शांत जियोंक आसा सगळें अखेर जावंक ना मुखार आनी की जिवीत आसा देव तें कुरपेन तो भरता बरोवोसो आमी सांडूंक ना आनी दुसऱ्यान लवचीकपण वा परतून म्हज्या मूळ रुपाक हांवें फाटीं वेचें जंय तावन हांवें बाबडतचें जिवीत आरंभ केल्लें थंयच हांवें परत फाटीं वचोंक आसा म्हजो बाप म्हाका राखोवन आसा ताचे दोनी हात विस्तारून आमी कितलीं पातकी जावं देव आमकां सांडून घालिना म्हणलो असलो एक बरोवोसो म्हजे थंय आसूंक जाय तिसऱ्यान समर्थवंत वाडावळ म्हज्या बाबडते जिवितान दिसा दिसाची वाडावळ एक मीस जावं एक कुमसार जावं एक रेतीर जावन सगळें नवेंच जायना दिसा दिसांची वाडावळ ती एक सवकास वाडावळ आमच्या बाबडते जिवितान आमी करूंक आसा आनी एक परिवर्तन वा रुपांतर म्हज्या जिविताचें हांवें रुपांतर जोडूंक आसा तर म्हाका भावन भिण्णो आयची लितुर्जी आमकां हेंच आमकां आपोवणें दिता आमचें उणेंपण वळखून घेवन कालतें जावन त्या बापाचो मोग आमी अनुभव करून आमच्या जिविताची हें नवें पयण आमी आरंभ करया आमच्या जिविताचें कळंक देव पयस करता जाल्यार आमकां एक नवी रचना तो करतलो आमेन उबी रावया आमचो बाबडतो मेवसारया एकाच देवाक सत मानता सर्ववेदार बापतो सर्गा आनी प्रथमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत मानता देवाचो एकलोच पूत तो सोरकाळा आदी बापा थावन जल्माला देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खऱ्या देवा थावन उपसल्लो खरो देव तो देवा थावन जल्माला ताका रुचूंक ना बापाच्या सैम पासो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्यात आमा मनशां पासो आनी आमचे सोडवणे पासो सर्गार थावन तो देवलो आनी पवित्रात्म्या वरवीं अंकपार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासो पोंस पिलाताका ताका कुर्सार मारलो ताणें स्मरण सोंसले आनी ताका निके पेलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्रात्म्या सत मानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन एक जाला बापा आनी पुता बराबर ताका समासर्गो नमस्कार आनी महिमा फावो प्रभादेव वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता पतकांच्या भुगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन
आमची मागणी आमची ते सवां सोम्या मुखार आमी उबारुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा पाप साहेब सर गवळी बाप ह्या जाक अंतर्निक बक्षाणेची दूध जावन नमेरलाय तुजी जावन वळची ती काकुळची तांचे तब्यान दिल्ल्या लोकांचे पाठोवची कृपा दिवन मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेनी जाल्ल्या आमकां आज तूं तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ताच्या जिविताचो त्या सॅक्रिफीस आनी ताचे तावन वळची काकुळट शिकयता आसतना ताचेर आदारीत जावन आमची जिणी बांदून हाडूंक आमकां तूं प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या पवित्र बापा आमी उसारलेले तशेंच आमच्या काळजा मनसली मागणी तुका पटयत आसतना आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक आमकां कृपा तूं लाभय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. स्वीकार कर बापा काणीक आमची भक्तीन भेटयता तुका आमी ती. स्वीकार कर बापा काणीको आमी हाडून आयल्या कोंडो आनी वायरो तुका भेटयता. तन मन धन आमचे तुका अर्पिता तुज्या मोगांची येवंक आशेता. स्वीकार कर बापा काणीक आमची भक्तीन भेटयता तुका आमी ती. स्वीकार कर बापा. म्हज्या भाव भयणो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपद वेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेवं. आमा सोमेस्तांच्या बोदयाळ बापा आमच्या भाव भयणी लागीं शांती केल्या शिवाय तुजे मुखार देणी घेवन आमी येवं नये म्हूण तुज्या पुता जेजून आमकां शिकयलां. देखून हें बलिदान तुका भेटयतना सगळ्या आमच्या भाव भयणींक काळजांत तावन बोगसून आनी कालतेपणी तांची बोगसणे मागून तुजे कृपेन एकामेका लागीं आमी शांती करता. तर ह्या शांतीच्या यज्ञांत आमा समेस्तांक बराबर करुणायेन तुजे वेंगेंत घे म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक थंय पाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सवतेन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पातक्यांचो तूं कितलो मोग करताय आनी तांकां तुजे वेंगेंत घेवं केदे व्हड्या आशेन तूं राखून रावताय ते आमकां तुज्या पुता जेजून ओपारेंनी आनी आपल्या करण्यांनी दाखयलें. जेदना पातकी मनीस कितली बिकट ताची पातकां जालीं जाल्यार पाताक रडोवन परतून तुजेशी येता. तेदना तुजें दयाळ मोवाळ काळीज उतरां आसून तोसान उल्हासता आनी तुज्या सांडलेल्या भुरग्यांक तुज्या मोगाचे वेंगेन तूं घेताय. पवित्र आत्मो तांच्या काळजांत घालून तांचो आत्मो दैवीक जिवान परतून भरताय आनी सर्गींच्या शृंगारांनी सोबयताय. केदें वर्तें भाग आमचें घर सांडून गेल्ल्या भुरग्यांक बापायन परतून गोपांत घेवचें. देखून देवदूतां आनी समेस भक्तां सांगाती भोवकन सर्गार पावलेल्या सगळ्या तुज्या वेंचीक भुरग्यां बराबर
तुझ्या परमित काकुळतीच्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी आमी गायता. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस स्मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराची हें रगत पातकांचें बोगसाण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, ही म्हज्या उगडासा करात. भावार्थसो गुट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभा, तुझे पुनर्जीवन पर आम्ही परगटता, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर, तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. औंकवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवंत जुजे तिचो पती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनाडमेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां संगता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजपटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावरताचे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर म्हाका पावोना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. शांती सागोरा आमच्या दयाळ सोडवोंदारा, जेजू आमच्या पोसणारा, प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा, आमी तुजी पातकी भुरगीं तुजे वेंगेन परतून आयल्यां देखून तुवें जेजूच्या कुडी रक्ताचें व्हडलें जेवण तयार केलें आनी तांतू आमा समेस्तांक वांटो दिलोय. देखून सगळीं बराबर आमी तुका दिन वाचता आनी एकामेकाचें तुजेशी परताप कुशालकायेन संभ्रमून ह्या फुडें आमी एकामेकाक बुकसून तुजे कडेन आनी आमच्या भाव भयणी कडेन शांतीन आनी मोगान जियेतल्या म्हूण आतां तुका भास दिता. ती पाळूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वादां घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Papa mogacia Bapai mono Albanaka Burgyang tuja sodnaka Ye Jesu Auka krutmata Vitoloi mon paketa Somoji pakantantarta Ai janti sakar santa Ye Jesu Auka krutmata Vitoloi mon paketa Somoji pakantantarta